ड्रग्साचे गैरव्यवहार म्युझिक महोत्सवार आडयले तर गोंयांत यशस्वी रितीन EDM महोत्सव करूं येता म्हण गृहनिर्माण मंत्री जयेश साळगांवकर उलयला। आरडेक्स गो खातीर साळगांवच्यान गौतम शिरोडकार। फर्स्टली आमी पळोवपाक जाय गोंयान लोक कित्याक येता पळय ते गोंयान लोक येता बिकॉज ऑफ गोवा इज ऑन द वर्ल्ड मॅप, टुरिजम वर्ल्ड मॅपाचेर गोवा आसा। आतां गोंयान टुरिजम आनी टुरिजम रिलेटेड एक्टिविटीजाक लागून गोंयांत म्युझीक इज वन ऑफ दॅट आनी म्युझीक अलॉंग विथ इट कॅरीज एलायड सगळे बिजनसीस तेज्या बरोबर येतात। आमी सनबर्न पळयता, सनबर्न इज व्हेरी स्ट्रिक्ट आनी सनबर्नाक पण वी सी समबडी डायींग देर बिकॉज ऑफ कन्जम्पशन ऑफ ड्रग्स। आता विनोद पालेकर ऑब्जेक्शन इज फॉर द कन्जम्पशन ऑफ ड्रग्स, द ड्रग ट्रेड विच हॅपन्स ड्युरिंग सच हे आसता पळय फेस्टिवल्स आसता पळय तेका। आतां इफ दॅट इज कंट्रोल्ड, जर पुलिसींग सारकें जायत, ऑर्गनायझींग सारकें जायत जाल्यार आय थिंक थंय करूं येता। पण हेजेर इम्प्लिमेंटेशन म्हाका दिसता सारकें करपाची सारकी गरज आसा। इट इज मोर ऑफ इम्प्लिमेंटेशन। विनोद पालेकराच्या भुमिकेचेर हांव आय कॉंग्रेच्युलेट हिम। फर्स्ट टायम एका मिनिस्टरान, फर्स्ट टायम एका पॉलिटिशनान असो स्टँड घेतलेलो आसा। कोणी पॉलिटिशियन अजून पर्यंत म्हाज्या लक्षान एकूय पॉलिटिशियन असो ना जेणे इतलो फर्म स्टेप घेतलेलो आसा अगेन्स्ट द ड्रग ट्रेड, आनी ही इज लिटरली फायटींग अगेन्स्ट द ड्रग माफिया।